भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जाणवायेच्या पुस्तकान आविस्पर 15 वोळ 1 जण एकली सकाळीच्या वेळार म्हज्या फाटल्यान उडा तळान आमी उसाळणी करया हे देवाचे उतार. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. तू बरो आणि सत्यवंत. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. तू बरो आणि सत्यवंत. तूं सोसनीक तू सोसनीक आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर आणि तू सगळ्या सृष्टीचेर आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर आणि तू सगळ्या सृष्टीचेर काकळुतीन राजवट चलयताय. काकुलतीन राजवट चलयताय. काकळुतीन राजवट चलयताय. काकुलतीन राजवट चलयताय. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. तू बरो आणि सत्यवंत. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेवंत. तू बरो आणि सत्यवंत. तूं सोसनीक तू सोसनीक आनी तूं सगळ्या सृश्टेचेर आणि तू सगळ्या सृष्टीचेर काकळुतीन राजवट चलयताय. काकुलतीन राजवट चलयताय. काकळुतीन राजवट चलयताय. काकुलतीन राजवट चलयताय. काकळुतीन राजवट चलयताय. काकुलतीन राजवट चलयताय. आमी पातां केल्यारी आमी पाता केल्यारी आमी तुजी. आमी तुझी. आमी पातां केल्यारी आमी पाता केल्यारी आमी तुजी. आमी तुझी. कित्याक कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेताव. तुझी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेताव. तुझी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेताव. तुझी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेताव. तुझी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेताव. तुझी पदवी आमी वळखून घेता. तुजी पदवी आमी वळखून घेताव. तुझी पदवी आमी वळखून पूण घेता. आमी पातां करची नाव. पूण आमी पाता करची ना. कित्याक आमी तुजी म्हण आमी जाणाव. कित्याक आमी तुझी म्हण आमी जाणाव. कित्याक आमी तुजी म्हण आमी जाणाव. कित्याक आमी तुझी म्हण आमी जाणाव. कित्याक आमी तुजी म्हण आमी जाणाव. कित्याक आमी तुझी म्हण
आमी जाणाव कित्याक आमी तुजी म्हण आमी जाणाव कित्याक आमी तुजी म्हूण आमी जाणाव मोगाळा बापा मोगाळा बापा या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या आमी वेळार तुका अर्घ दिता आमी तुका अर्घ दिता हो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर हो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर सगळी रात तुवें आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर सगळी रात तुवें आमकां राखून मेल्ल्या खातीर अनवरतावन इरारायतावन बेजारायतावन अनवरातावन इरारायतावन बेजारायतावन आमकां सोडयल्ल्या खातीर आमकां सोडयल्ल्या खातीर परतून परतून हो सकाळचो वेळ हो सकाळचो वेळ तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर काळजात हांव तुका आमी अर्घ दिता काळजातावन तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाखणटाव तुका आमी वाखणटा तुका आमी दिनवासताव तुका आमी दिनवासता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या भोव भाग्यवत अमोलीक रक्तान तुझ्या भोव भाग्यवन अमोलीक रक्तान आमकां नितळ करन आमकां नितळ कर पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्यान या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार आमकां भरल्ल्या खातीर आमकां भरिल्ल्या आमी खातीर तुका अर्घ दिता आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका स्तुती करता आमी तुका स्तुती आमी तुका करता वाखणटा आमी तुका वाखणटा हालेलुया हालेलुया हांवें तुका फरमायला न्हय हांवें तुका फरमायलाय दृढ आनी थीर राव दृढ आनी थीर राव भिया नाका आनी धैर्य सांडी नाका भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका भिया नाका आनी धैर्य सांडी नाका भिये नाका आनी धैर्य सांडी कित्याक नाका सर्वेस्प तुजो देव कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तू खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो तू खंय गेले तुजे सवय आसतलो सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्पर तुजो देव तू खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो तू खंय गेल्यार तुजे सवय तू आसतलो खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो तू खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक आज फावो जावं दी देव तुमकां राखूं दी सांबाळूं दी तूं भायर वता आसतना भितर वता आसतना हर एक घडये देव तुका राखूं दी आनी सांबाळूं दी मगाच्या न्हू परच्या दिसा हांव बँड्रा वेस्टाक होली फॅमिली हॉस्पिटलांत कोणाक पेशंटा पळोवंक गेल्लो पाडी येता आसतना पळोवन आसा अशें म्हजें ध्यान वाटेर आसली सुमार म्हाका दिसना की एक अर्दे किलोमिटर भितर फर्स्ट टायम पळयलें एका पुलीस स्टेशना मुखार दोग जाणां बायलो एका दादल्याक सारके धुते आसात सारके धुते आसात आनी इल्लेशे मुखार येता आसतना रिक्षा आमची म्हज्या मोगाचे न्हू आनीक दोग जाण व्हडले झगडते आसात आनी इल्ले मुखार येता आसतना दोग जाण तरणाटे कितेंय उलयते आसात उलयता म्हणजे एकदम देदस्पोर रागान म्हणल्या बरी उलयते आसात इतलें सिट्युएशन इतलेंच गॅप अर्द किलोमिटर ना पळोवन आसा 3 सुवातेर तेग जाणां फायट करते आसात तेग जाणां फायट करते आसात तर चिंता जस्ट चिंता इमॅज करा अर्द्या किलोमिटर तीग जाण फायट करता जाल्यार वर्ल्डान कितलो लोक देदस्पोर जावन ना कितलो लोक हांव रिक्षा चिंतून बसलो इतल्या गॅपा भितर आज समाधान ना थंय झगडे झूज आनी कितें इराणें मनस्ताप मनोभेद तांड म्हणजे ह्या दिसांनी एक हप्त्यातून आयकोन आसा की कितल्या लोकांची गणिता स्ट्रोक आयला स्ट्रोक जाला हॉस्पिटलां आसा मायनर ल्हानशे स्ट्रोक जाला व्हड स्ट्रोक जाला ट्युमर्स जाला हार्ट अटॅक घडये कंटिन्यू आयकोनच आसा आमी कंटिन्यू एवरी डे आयकत आसा एवरी डे पेटिशनार जावं दी फोनार जावं दी कंटिन्यू आयकोन आसा म्हणल्यार म्हज्या मोगाचेर एक सायडीर गंमत काय चलोन आसा आनी एक सायडीर लोक सफर जावन आसा एक सायडीर कुशालकाय आनी एक सायडीर रडणे एक सायडीर दूख आनी एक सायडीर बेजाराय म्हज्या मोगाचेर हर एक जावन तुमकां तेच सांगून आसा कित्याक आमकां कळीत ना आज आमी जावफ्रो घट्ट हांसल्या नाचल्या पियाल्या फाल्यां तो दीस आमकां आसा की ना की म्हणलें आमकां कळीत ना सुमार 13 दिसां पयले म्हाका एकल्यान सांगलें की ब्रदर इतल्या आपुरबायची पार्टी जाली की इतल्या आपुरबायची पार्टी गंमत एन्जॉय सगळें जालें बरें जेवण बरें फूड बरो कॉस्टली सरो एकच फावटी सकाळी 7 वरां म्हजो घोव उठोवंक ना स्टोक वन सायड गेली हॉस्पिटल प्लीज ब्रदर मा पण आमकां कळीत ना आमकां फाल्यां शाश्वत आज आमी गंमत आसा फाल्यां गंमत करचें म्हण न्ही
फाल्यां खंयचेर त्या तरी हर एका मोदें आमी जेजू सोदून घेवंक जाय. म्हजें म्हणणें हर एक दिसा काजारां रोस इवन क्रिसमस फेस्त सगळी बरी हर एक बरें हर एकांती आमी जेजूक सोदून घेवंक जाय. कित्याक हर एकान जेजू तूं कित्याक म्हणटा उतार म्हणटा साम 121 वर्स 7 म्हणटा तूं भायर वता आसतना तूं भितर येता आसतना कित्याक म्हळ्यार तो तुका राखता आनी सांबाळटा. तर म्हज्या मोगाचें न्हू तुवें भायर वता आसतना तुवें भितर वता आसतना राखतालो एकलो आसा जाल्यार हर एक दिसा आमी कोणाक उलो मारीचे राखताल्याक उलो मारीचे सांबाळटाल्याक उलो मारीचे. ते एक आमच्या मोतींत उडो आसा कित्याक देवसार कितें करता म्हळ्यार खंय आमकां बिजी करून दवरता. जावं फुरो एक फंक्शन म्हणटा 1 म्हयनो फुल्ल बिजी आमकां मीस दिवंक आमकां टायम ना. आमकां मीस दिवंक एक टायम बरें थँक्स गिवींग मीस बरे काजार जाले बरे रोस जाले इवन बरी एंगेजमेंट जाले सगळें बरें जालें थँक्स गिवींग मीस दिता उडास जायना उरलें सगळें आमी करता. त्या खातीर ताका सांगचें कित्याक म्हळ्यार देवस्थान आमकां अशें ब्लायंड करून दवरता की कित्याक म्हळ्यार कितें सांपडोवन घालून दवरता की तूं बिजी राव देव नाका देव मागीर पुरो फ्री जावंक न्ही मागीर मागणें देव कोंत रोज रे तशें न्ही. त्या खातीर आमी इल्लेसा ट्राय करचें. त्या खातीर ह्या दिसांनी आमी क्रिसमसाच्या तयारी जेजूच्या जल्माच्या दिसाच्या तयारी आसता आसतना आमी जेजूक सांगिचें तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बोर. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाचे उतार अपुर्बायेचे उतार आमी घेता आसतना कार्नेलाच्या घरा देवाचो दूत आयिल्लो खंय. त्या खातीर आमच्या घरा ह्या दिसांनी देवाच्या दुतान येवंक जाय. देवाच्या दुतान येयचें जाल्यार थोडी तयारी आमकां करची गरज आसा. त्या खातीर एक आमचे दोळे धांपया आनी मागया ह्या वेळार देवाचो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी म्हणून प्रत्येक तर म्हणया वतय तुज्या पवित्र आत्म्याक आज आमचेर कित्याक आमची गिन्यान उक्ती जावच्या खातीर आमचे काळीज उक्ते जावच्या खातीर आमचे मन उक्ते जावच्या खातीर हे सांकळेतां सुटका जोड घेवन पवित्र आत्म्यान आमी भरच्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत आज धरूक वेची वाट जेजू उक्ते करूं दी म्हणून जण एकली सांगात म्हणून म्हणया वेळार बापाच्या आत्म्या We praise you, Jesus, glory. Shankar Bari Makatala Korma Shankar Bari Shankar Yes, बघायचं नो विशेष अनाउन्समेंट तुमच्या दवरता
ह्या आयतारा म्हळ्यार शनिवारा आयतारा सोमारा दिसा प्रत्येक तरान सियोन आश्रम उजरे बेळतांगडी उजरे हे वर्ते ओपन कन्वेन्शन आसा मॅथ्यू नायकंबर पडटोचो डायरेक्टर पयल्याचो आनी तशें इतर ह्या त्या सुवातेर आसतले आयतारा दिसा 3 ते 8 हांवूय त्या सुवातेर आसतलो सांगा एकामेक कोंकणी ट्रान्सलेटींग कन्नडा दोनी लँग्वेज आसतली सांगा एकामेका हे व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवी सकत जाणेकली रिसीव करा दैवी काकूत सोम्याचे अनुभव करया दंतचक्रत्यांत 20:10 तावन आमी वाचया सेसरांत कार्ने नांवाचो एक मनीस आसलो हो इटालियन पौंस नांवाच्या रोमी पार्लमेंटांत एक शतपती तो आनी ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत आनी देवभिरांतीचे तो आनी ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत आनी देवभिरांतीचे तो आनी ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत आणि देवभिरांतीचे तो आनी ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत आणि देवभिरांतीचे भक्तिवंत आनी देवभिरांतीचे भक्तिवंत आनी देवभिरांतीचे देवभिरांतीचे लोकांक तो जायते दान धर्म करतलो आनी देवा लागीं सदांच मागतलो एक दीस दनपाराचे सुमार 3 वरांचेर ताणें एक दर्शन देखले देवाचो एक दूत ताच्या कुडा भितर येवन कार्नेल म्हणून ताका उलो करतलो ते ताणें दर्शनान पळयलें देवदूताक पळोवन तो भियेलो आनी कितें सोम्या म्हणून ताणें विचारलें तवळ देवदूतान ताका जाप दिली तुजी मागणी आनी तुजी दान धर्म देवा हुजीर पावला आनी ताणें तुजो उगडास दवरला ताणें तुजो उगडास दवरला ताणें तुजो उगडास दवरला तुजी दान आनी धर्म देवा मुखार पावला हालेलुया हालेलुया पळया भोव अपूर्वाचें उतर तुजे मागणे तुजे दान आनी धर्म कोणा मुखार पावला देवा मुखार कोणा मुखार पावला देवा मुखार कोणा मुखार पावला देवा मुखार आनी प्रत्येक तरा म्हणटा गे आनी ताणें तूं म्हाका धाडला कित्याक म्हळ्यार तुका मेळच्या खातीर भोव अपूर्वाची घडी तुमकां एक घडी सांगता एक ल्हानशी काणी 2 वाघ भारी फ्रेंड आसले भारी फ्रेंड आनी एक दीस अचानक बरें इश्टा खातीर कितें ना कितें चडून येता एक दीस व्हडले झगडे जाले एक वाघ लेफ्टाक गेलो एक वाघ रायटाक गेलो आनी केदींच ते मेळोंकच ना म्हज्या मोगाचे न्हू ते ओड जाले आनी उतर प्रायर येता आसतना एक दीस वायट वाघ खंय एक सांपडलो दुस्मानाच्या हातांत कोणी ताका मारता आसतना व्हडल्यान ताणें बोव मारले व्हडल्यान तेन्ना तांबडो वाघ दुस्मान केलो अनेक वाघ फ्रेंड्साचो अनेक वाघ आपल्या भुरग्यां सांगता पाशार जाता आसतना ताका ताचो फ्रेंडाचो ताळो आयकता ताचो फ्रेंडाचो ताळो आयकता आनी पुता घेवन धांवता आनी खंय सांपडला थंय तावन ह्या वायट वाघाक म्हळ्यार धव्या वाघाक कशें म्हणी वाचयता वाचून जावं न्ही तांबडो वाघ आपलें काम जालें शीद वेते आसता सुमार मुखार वेता आसतना पूत वाघ विचारता गे ल्हान पील विचारता गे डाडा तुमी दोगी जाण खट्टर दुस्माना बट ताचो ताळो आयकला म्हाका घेवन धांवलाय आनी ते कश्ट ताका निवारलाय मागीर तुवें कांय उलोवं न्हय कांय न्ही कित्याक सोडलें आनी शीद आयलें कित्याक म्हळ्यार आमी मोगाची इश्टा वय आमी एकामेका उलयनाय वय जाल्यार कश्टाच्या वेळार ताचो ताळो म्हज्या काळजा भितर येयलो आमी उलोवचें इम्पॉर्टंट न्ही आमी कश्टाच्या वेळार पावचें इम्पॉर्टंट जावन आसा आमी कितलें उलयलां हांव कितलें हांसलें हांव कितलें गम्मत केलें तें इम्पॉर्टंट न्ही तो कश्टान आसता आसतना हांव वचून पावचें ती खरी इश्टागत जावन आसा खरी इश्टागत त्या खातीर तो कश्टाक सांपडलो तें वाचोवचें तें थंय भायर काडचें म्हजें काम ताका खरी इश्टागत म्हणजे धाकटो पील वाघ एकदम थाटक जालो म्हज्या मोगाचें हे काणयेंत एक ल्हानसो अर्थ आसा पळया कार्नेलाच्या जिवितांत फर्स्ट ऑफ ऑल मागणे आसले सेकंड दान आनी धर्म आतां आमी क्रिस्मसाचे तयारेर आसा आमी जायते पटी मस्त तयारी करता दिता कितल्या लोकांक आमी एक घडी पळया आज कश्टांत आसल्या लोकांचो ताळो आमच्या काळजाक आयकोंक जाय पळय कॅन्सर पिडे व्हडव्हडटे आसात
तांकां गत ना, तांकां एक डायलिस एक किमोथेरपी घेवंक गत ना, कितली कॅन्सर पिडेस्त आसा पळय. दुसरें डायलिस हप्ते 3 फावटी चलते आसा गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत, थोडे फावटी तांकां डायलिसीस करूंक जायना, तितले कश्ट आसा. कितले लोक ऑपरेशनां पयशे ना, कितलो लोक आज कश्टां ते आसा, वळवळटे आसा. आज ताचो ताळो आमच्या काळज आयकता की हो वाघ, तांबडो वाघ, धव्या वाघ कश्ट जाता म्हणा लागलो की कित्याक म्हळ्यार खरी इश्टागत ताका कश्टांतून भायर काडची ती खरी इश्टागत. आमी गम्मत्यो जायती वर्सां मारल्या, गम्मत केल्या, आमी नाचल्या, उडल्या, सगळें केल्या, जाल्यार आमी विंगड जाला म्हणून हो अर्थ न्हय की आज ताचो ताळो आयकनासतना हांवें धारून घेवचें काळीज म्हजें जावं नसो. दुसरें म्हज्या इश्टागत, म्हज्या मगज दुसरें दान धर्म. तुजो भाव, तुजी भयण आनी प्रत्येक कोणालाय उलयनाय आज कोर्टात उबे आसा, राजी जावची. दुसरें दान धर्म जावन आसा, वर्त्यान वर्ते दान आनी धर्म जावन आसा. ताच्या काळजाचो ताळो तुवें आयकूंक जाय, म्हज्या काळजाचो ताळो ताणें आयकूंक जाय. तो आयकूं दी, आयकनासतना रावूं दी. म्हजें आनी तुजें कर्तव्य जावन आसा आज वसूंक जाय, आमी त्या कडेन उलोवंक जाय. जायते फावटी म्हज्या बऱ्या समर्यागाराची कडी तुमी आयकला जांफ्रो, बरो समर्यागार पळया म्हज्या मोगाचेर, ताका कांयच गरज पडूना. तो देंवलो आनी कोणाक घाय जाला ते व्यक्तीक ताणें आपल्या घोडार गेले आनी छत्राक वचून पावयले, मात पयशेय दिले, ताणें सगळ्यां ताका आदार दिले. आज आमच्या जिवितान म्हज्या कितलेय भाव भयणी घायल्ली आसा, आमी कोणाक घाय केला. जायते वेळ म्हणटा की हांव मागणें करता, हांव परफेक्ट ना. आमी केदां दुसऱ्यांचे आडे सोदचे नाका, किसर सोदचे नाका, कित्याक आमी कोणी परफेक्ट न्हयसो न्हय, कोणी परफेक्ट न्हय. म्हज्या मगजचे न्हू कारणान चिंतून जाफरो आपल्या घरात देवाचो दूत येता म्हणून आमी अंतस्करणाचो ताळो आयकायचे. जायते भायले बरें दिसता आमकां, सगळे भायले आडंबर सगळे बरें दिसता. तो बरो आसा, भायले पळय तांच्या घरांत पळय कितलें समाधान आसा, ताची बायल पळय कितले बरें काम करता, ताचो घोव पळय कितें बरें करता, ताची भुरगीं पळय कितें बरें करता. तुज्या घरांत इल्लेशें उणेंपण आसतें, थंयच सोड सोड, थंय सोड सोड. तें उणेंपण वयर हाडी नाका. जावं तुजी बायल इल्ली अस्कत, तुजो घोव इल्लो अस्कत, तुजी भुरगीं इल्ली अस्कत, जावं तूंय कितलो अस्कत आसाय. जायते फावटी म्हज्या मोगाचें न्हू, जायते फावटी आमी खुडी काडटा आमच्या कुटुंबांत, तूं तसो आसय, तूं अशें आसय, तूं अशें आसय. आज आमी कुटुंबान खुडी काडटा म्हज्या मोगाचें न्हू. तशेंच आमच्या फिरगस कुटुंबांत ती वाड्या समोर ती आमी जायते फावटी खुडी काडटा आसा. तशें आसा, अशें आसा. खंय आमकां परफेक्ट करूंक जाता, खंय आमकां सगळें सारकें करूंक जाता. भारी कश्ट म्हज्या मोगाचें न्हू, कित्याक हर एकल्या आपली आपली राटावली आसा, हर एकल्या आपले आपले कश्ट आसा, हर एकल्याच्या मोतीर वचें आसा. त्या खातीर आज जावं आमी चिंतता आमच्या वाड्या समोर अशें कित्याक जावना, आमच्या फिरगस कुटा अशें कित्याक जावना. खुद्द आमचें घर तशें आमच्यान करूंक जाता की जायना. आमच्या घरांत ती उणेंपण आसा, वाड्याच्या मदीं ती उणेंपण आसा, फिरगस कुटुंबांत ती उणेंपण आसा. ते कित्याक आमी चिंतना जायत्या फावटी आमी ओनली चिंता ना म्हज्या मोगाचें. आमी आज ह्या आदव्यान काळार आसता आसतना इल्लेशें म्हाकाच आज बदलून घेवया. जेजू म्हाका तूं बदली. कशें आज तांबडो वाघ धवो कश्टांत आसतना कश्टाच्या त्या कश्टाक वचून आदार जावन पुताक म्हणटा की पळय कश्टाक आदार जावचे तर व्हडली फ्रेंडशीप जावन आसा. तो कश्टां सांपडतो ताळो आयकून धांवून वचून ताका थंय भायर काडचेच व्हडली फ्रेंडशीप जावन आसा. ओन्ली खांदार हात घालून वेचीच न्हय. तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी चिंत्या खांदार हात घाल्ली फ्रेंड्स आमी डिवायड जाला वय जाल्यार आमी वचून राजी जावया, ताच्या कश्टाक आदार जावया, ताच्या कश्टाक वचून पावया. आज हांव सुरू करया. आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगस कुटुंबाक कितलो लोक कश्ट जाता, एटलिस्ट 2-4 जाणां भेट दिवया आनी कितेंय मोगाचो कुस्वारो दिवया. जर तुमच्या कुटुंबान कोणी मरण पावला वय जाला, तो तुजो पेलो जावं फ्रो वच त्या घरा इल्ले वच आनी बुसय बुसय, विसार विसार, इल्लें समाधान कर. हो ना कितेंय जावं दी हांव तुजें मागता. तुवें वचून इल्ले बुजयल्ले वय जाला, कितले काळजाक तांचें समाधान बगचें ना. वच, कित्याक म्हणारी तेच आशेतात ती आयच्या दिसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ग्रेस काय पयशे जावं फ्रो जण एकल्या कडेन आसा. बुजवणेची उतरां
ह्या दिसांनी भारी उणी जाते आसात. त्या खातीर आमच्या ह्या वाड्यान जावं फ्रो फिरगस कोणी मरण पावला, एका म्हयन्या पयले कोणी मरण पावला तांच्या कुटुंबांत वचा आनी इल्लेशे बुजया, इल्ले समाधान तांकां समाधानाचे उतरां सांगा, इल्ले संतोष बरी जाताली ती आनी ते जावन आसा तुजें मागणें वर्त्यान वर्तें जावन आसा. आमेन. एकडी आमचे दोळे धांपया. आमी मागया आयच्या दिसा देवाचो परतून आमी तेच काय म्हणया, तो पवित्र आत्मा म्हाका आनी तुका आदार दिवन देवळा. तो पवित्र आत्मा आज म्हाका तुज्या दैवी शक्तीन भरू देवळा. पवित्र आत्मा म्हाका तुका शिकोवन दी आयच्या दिसा. उरल्याच्या सगळ्या वस्तूचेर आमी ध्यान दवरून आत्मीक सत्य आमी जायते विसर पडल्या बरी करता जावं फ्रो आज मागया सताच्या पवित्र आत्म्या आमच्या देवोनी आज आमकां बळवंत कर, वायटाचो निवार म्हणून जणिकली सांगात विश्वास म्हणया वळा. We praise and thank you, Jesus. Glorify your name, Lord. वताई तुझ्या पवित्र आत्म्या आयच्या समोरच्या जीवितात. We praise and thank you, Jesus. Glorify your name, Lord. जेजू आयसीयूत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, कोणा स्ट्रोक झाला, कोणा पॅरालिस अटॅक आयला, कोणा हार्ट अटॅक झाला, कोणा किमो आसा, कोणा डायलिसिस आसा, कोणाचो रिपोर्ट समय येवना, परगांवाची विजा स्ट्रक जाला, ताका तुझ्या दैवी सत्तेन भर सुम्या, तुझ्या ध्यानान भर फळां भर, सगळ्या वायटाचो निवार तुझ्या कृपेन भर, अभिषेक नॉइट करावा. जेजू ख्रिस्ताच्या नावान आज मागता सगळ्या समस्या सांकळता सुटकाने सगळ्या प्राप्त जाऊन देवळा. आशीर्वाद बरी भलायकी दैवी सगळ्यात समयाची काकू जाणकाचे वळण द्यावळा. We worship and praise you, Lord. Hallelujah. Lord, send your power. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We worship and praise you, we glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. बघाचनो प्रत्येक तरान आज जावन आमी सुरू करूया. कोण कश्टांती आसात तांकां वचून दोन मोगाची उतरां उलोवया. कोणाच्या घरा मरण जाला या कोणाच्या घरा भायर पडलात या तांच्या घरा मरण जाला तांच्या घरा वचा तांकां बुजवणीची उतरां दिया. कित्याक देव तुजी बरी करणी पळयता. जायते फुडें आमी चिंता मागणें करता, म्हाका खंयची गरज ना मागणें करता जाल्यार पयलें कोण तुजो पेलो बरो समार्या घर जावंक शीक आनी कोण तुजो पेलो म्हण पयलें चिंता. खरेंच देव तुमकां वर्त्या आशिर्वादांनी भरतलो. म्हज्या मोगाचेर विशेष मांडावळ अशें आसतलें की शनिवारा आयतारा सोमारा तुमकां कळटा उचरे सियोन आश्रम प्रत्येक जायते मेंटल पेशंट्स ओपन आउटरीच 3 दीस ताणी मांडून हाडला. 3 दीस मांडून हाडला. फादर मॅथ्यू नायक परंबळ इतर याजक आनी तांचे बिस्प आसतले. आयतारा दिसा 3 ते 8 त्या सुवातेर हांवी आसतलो. कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश कोंकणी ट्रान्सलेट कन्नडा दोनूय लँग्वेज आसतले. एकामेकाक सांगा व्हडा संख्येन येया आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा. म्हज्या मोगाचेर शनिवारा एका दिसाचे आउटरीच आसा ज्ञान आश्रमांत. प्रत्येक कोंकणी थोडी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसा. हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतलो. येया व्हडा संख्यान. जानेवारीच्या 2, 3, 4 तारखेर प्रत्येक रामस्केट डिवायन UK वर्साची पहिली रिती जावन आसा कोंकणीन. वर्साची एका रितीद्वारी वर्स आमी आराम करया. ह्या लिंक क्लिक करून वेगळी तुमची नांवां रजिस्ट्रेशन करा. सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. तिका एक सर्जरी आसली. त्या टायमार तिणें डिवायन मर्सी पांगडा पिटिशन घाल्लें. थंय तिका साम चॅप्टर 103 वर्स 3 सगळे तुज्या अपराधो बक्षिता स तुजी पिडा पयस करता. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपारासर 4 दना टायमार ती भक्तीपणान मागून हाडली. तिचे सर्जरी बऱ्या तरेन जाल्ल्याक ती देवा काळजांतून अर्घा दिता. अर्घान तुका सुमया जेजू, गुलाब तुका सुमया जेजू.
प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची टेस्टामनी दिवंक येता. ताच्या पुताक ब्रीथ करतना मस्त प्रॉब्लेम जाता आसले. कितल्या वखत केल्यार ते रावनातले. ती डिव्हाइन मर्सी पंगडाक एका दिसा पिटिशन घाल्ले. तांणी दिल्या वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली आनी आपल्या पुताक रिपीट करूंक सांगता आसली. आनी दनपाराच्या आराधना टायमार आपल्या पुता लागीं बसून घेवन ते मागणे तांणी दिवचे वर्ड ऑफ गॉड ते कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दोळ्यार दुखां घालून घेवन एक बरोंतल्या बरो डॉक्टर मेळ्ळून आपल्या पुताच्या नाकाचें ऑपरेशन वेगाच्या वेगी जावं दी म्हूण ती मागत आसली. तिच्या पुताचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जाल्ल्या ती देवाक काळजांत अर्घ दिता. दुसरी टेस्टामनी तिच्या पुताक आनी तिच्या सुनेक बऱ्यांतल्या बऱ्या कामां बसो सोदण्यार आसली. कितल्या कडेन इंटरव्यू दिल्यार तांच्या कामाक ती सिलेक्ट जायनातली. तेन्ना तिणें डिव्हाइन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तांणी दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिच्या पुताक आनी सुनेक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. तिसरी टेस्टामनी जावन तिका मस्त पेंकणां दूख आसलें. कितले वखत केल्यार रावनातले. तेन्ना तिणें डिव्हाइन मर्सीन दिल्लें पिटिशन घालून तांणी दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिचे पेंकटाची दूख ना पयस जालां. येदे वर्डा जप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घ दिता. अर्घान तुका सुमया जेजू, ग्लाब तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टामनी दिवंक येता. ती फायनल इयरांत आसतना ती मस्त डिप्रेशनांत पसून पावलेली. पॅनीक अटॅक समेत जाल्लेले. तिका कितें करीचें म्हूण कळनातलें. हॉस्पिटलाक एडमीट समेत जावन आसली. तेन्ना तिच्या मम्मीन डिव्हाइन मर्सीचे मागणे दिल्ले. ते मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली आनी रायत वीथ जीजस ही मागणे ते सकाळीचे पळोवन आसली आनी ते दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. तिका कितें समस्या जाल्यार कितें प्रॉब्लम्स क्रिएट जाल्यार ती डिव्हाइन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालनासताली. तेणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासताली. ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आसतना तिका मोतीक समाधान भोगतालें. आतां ती UKन तिका मास्टर्स करीचें म्हूण मौन आसली. ते वचूंक तिका मस्त भिरांत दिसतालें. त्या टायमार तिणें परतून डिव्हाइन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तेणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली. आतां ती UKन वचून ग्रॅज्युएट जालां. येदे वर्डा जप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांत अर्घ दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाब तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. 4 जाण भयण्यांचे आनी 2 भावांचे विजाचे प्रॉब्लेम आसले आनी कामाचे समस्या आसले. त्या टायमार ताणें डिव्हाइन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. ताणें दिलें वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या कुटुंबातल्यांक रिपीट करनासली. आनी दनपाराच्या आराधना टायमार ती कंटिन्युअसली वंटेली घेवन आसली आनी सकाळीचे मागणे ती कंटिन्युअसली पळोवन आसली आनी ती रायस वीथ जीजस ही मागणी कंटिन्युअसली पळोवन आसली. आतां तांकां बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाल्ल्याक ती देवाक काळजांत अर्घ दितात. अर्घान तुका सुमया जेजू, होगलाब तुका सुमया जेजू.